गोवा राज्य सरकाराचे तर्फेन आयज गोयचे आमी हांगाचे इन्चार्ज बाब गार्ड तशेंच आमचे रेल्वे स्टेशनाचे जे आसा डीवायएसपी कदम साहेब आमचे विनोद मिश्राजी आणि आमचे गुटकर PI हांकां सगळ्यांक घेवन जे आसा आयज आमचो मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतचे कालार हज कमिटीची जी चेअरमॅनशीप येता फाल्यां आमचे 7 तारखे इवनिंग 6:30-7 जी आसा आमची ट्रेन जी आसा बॉम्बे वयतली आनी ताका लागून आमी आयज रेल्वे सगळे जे आमचे गव्हर्मेंट आमचे जे एम्प्लॉय आहात त्यांचे कडेन ऑफिसरां कडेन डिस्कशन करपा आयले एकूच उद्देश की हाजीज जे फाल्यां वयता तांकां कसलेंच जे आसा असुविधा न जावची आनी सगळे सरकाराचे तर्फेन सगळी फॅसिलिटीज जी आसा तांकां बरे भशेन जे आसा धाडपाक लागून जो प्रयोग जो आसा आमच्या सरकाराचो तो जावचो ताका लागून हांव आमचे मास्टर जे आसा हांकां धन्यवाद म्हणटा गार्ड साहेबाक तशेंच आमचे डीवायएसपी कदम साहेब सदांच असले कामांनी मुखार रावता PI गुटकर जे आसा तसोच मिश्राजी आनी यांचे SP जे आसा लोगो तेमी म्हाका 2 फावटी फोन केलो आनी सांगलें की कितें तुमकां फॅसिलिटीज जाय आमी सगळे जे आसा प्लॅटफॉर्मार कसलीच तुमकां आमचे हाजीज जे गोंयकार भाव जे आयज सौदी अरेबियाक रिच्युअल जे आसा करपाक लागून वचपाक लागल्या बरे भशेन वचून जे आसा येवचे हेच आमची सरकाराची जी आसा देवा कडेन मागणी आसा देव बरें करूं.